नमस्कार, प्राइम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक शंभा गावकराचो माये मोगाचो येवकार। सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। राज्य नगरपालिका कायद्यात गुप्त मतदान घेवचे हे खंय बरं ना ते दाखवचे, दिगंबर कामतीचो विरोधकांक प्रश्न। दिवचले मतदार संघात लोकप्रतिनिधींची चालल्या गुंडागिरी, आरजीचे मुखेली मनोज परबान केला आरोप। पॉलिटिकल फ्रस्ट्रेशनातल्यान सरकाराचेर आरोप करतात दामू नायकाचो आमदार विजयाक थोमणो। आता खबर विस्तारान। नगराध्यक्ष वेंचणुकेंत हात वयर करून मतदान करपा खातीर गोंय पालिका कायद्यांत केल्ली दुरुस्ती फाटीं घेवची अशी मागणी राजकीय पक्ष करतात। मात ह्या फाटलो फॅक्ट म्हणटा तो कोणूच सोदिना, उडटा सुट्टा तो आरोप करता म्हूण मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत उलयले। गोंय राज्य पालिका कायद्या 1968 प्रमाण गुप्त मतदानांतल्यान नगराध्यक्षाची निवड करची अशें बरयल्लें ना म्हूण गोंय राज्य पालिका कायद्याची पुस्तिका घेवन आमदार दिगंबर कामत मिडिया मुखार आयले। जाचो नंबर चड ताची नगरपालिका हो प्रिंसिपल आसा। ह्या कायद्यांत गुप्त मतदान करचें अशें खंय बरयलां तें दाखोवन दियात, मागीर उलयात असो आरोप तेणें मुखार केला। गेल्ले 2-3 दीस एक बातमी वर्तमानपत्रांनी येता ते म्हणजे सरकारान ऑर्डिनन्स पास केला, म्युनिसिपल एक्टाचो एमेंडमेंट करून एक ऑर्डिनन्स पास केला आणि अशे पद्धतीन बातम्यो येतात की डेमोक्रसी ती मर्डर केली आणि कितें हें केलें अशी बातम्यो। पूण एक म्हणजे कोण विचार सुद्दां करना हांकां की एक्चुअल फॅक्ट कितें। तो फॅक्ट हो की हो मडगांव गोवा म्युनिसिपालिटीज एक्ट 1968 ह्या एक्टा भितर खंयच वोटींग सिक्रेट बॅलेटान घेवचें म्हणून ना। हो एक्ट कितें म्हणटा की जेन्ना नो कॉन्फिडन्स मोशन दितात किंवा इलेक्शन जाता तेन्ना काउन्सिलाची स्पेशल मिटींग आपोवची आणि स्पेशल मिटींगेक डिसिजन रेजोल्युशन घेवचें। आतां रेजोल्युशन नॉर्मली म्युनिसिपालिटी सदांच शो ऑफ हँड्सांनीच घेता। ह्या एक्टाक एक रुल्स आसा, त्या रुल्सान सुद्दां कितें म्हटलां, जर प्रिझायडींग ऑथॉरिटीक जाय जाल्यार प्रिझायडींग ऑथॉरिटी इन एक्सेप्शनल सर्कमस्टन्सीस कॅन होल्ड इट बाय बॅलट। सिक्रेट बॅलट म्हणटो शब्द ना, बाय बॅलट म्हण। आतां एक लक्षात दवरपा जाय की आमी डेमोक्रसीक नंबर मानतात सगळे जाण, जाचो नंबर चड तो गव्हर्मेंट फॉर्म करता, त्याच भशेन जाचो नंबर चड ताणें काउन्सील फॉर्म करपाक जाय किंवा पंचायत फॉर्म करपाक जाय, हें प्रिंसिपल। आणि म्हणून म्हजे म्हणणे कितें की सरकारान जे डिसिजन घेतला, म्हाका याद करून दिता तुमकां, हांवें असेंब्ली हांव पयलीं 4 आमदार आशिल्ले आमी 1994 तेन्ना अशेंच जाल्लें, स्पिकराचें इलेक्शन सिक्रेट बॅलेटान जातालें। तेन्ना म्हाका याद जाता की थॉमासीन कार्दोज वर्सीस सिरसा अशें इलेक्शन जालें सिक्रेट बॅलेटान आनी थॉमासीन कार्दोजा कडेन मेजॉरिटी आसून सुद्दां सिरसाराक सिक्रेट बॅलेटान मायज मतां पडली, तुमकां तेन्ना हिस्ट्री खबर आसा जाल्यार हांव। आणि मागीर सरकारान विधानसभेन इमिजिएटली 15 मिनटांनी सेशन परतें घेतलें थंयच आणि तातूंत भितर एमेंडमेंट केलो की इट शॅल बी बाय वोट ऑफ शो ऑफ हँड्स बाय रेजोल्युशन। आज पर्यंत स्पिकराचें इलेक्शन हे बाय रेजोल्युशन जाता, बाय शो ऑफ हँड ऑल ओवर इंडिया सगळे कडेन। आणि म्हणूनच म्हाका दिसता ज्या म्युनिसिपालिटीन ज्यांचे कडेन नंबर चड आहा तांचो प्रेसिडेंट आणि वायस प्रेसिडेंट जावपाक जाय काय नाका, हे तुम्ही डिसायड करा। तुम्ही तुमच्या पंचायताक तुम्हीच पयली विचारा, बेश्टेच कितें आसा म्हणून उलोवपाक जाय म्हणून उलयलो अशें ना। आनी म्हणून हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां, सरकारान एक वयल्यान बरो पायंडो घाला की ऑल ओवर गोवा सगळ्या म्युनिसिपालिटी भितर हो प्रश्न सुट्टलो। ताचे कडेन नंबर आहा ही शूड रूल, अशें नाणपेन्ना करून अशें पद्दतीचें वातावरण तयार करपाक जायना, जातूंतल्यान काउन्सिलाची स्टेबिलिटी गेट चॅलेंज। काउन्सील सदांच मागीर अशें उरतलें आनी म्हणून म्हाका दिसता एक बरो डिसिजन घेतला आनी तातूंतल्यान हे ऑर्डिनन्स काडून सरकारान म्युनिसिपालिटीच्या कामाच्या संदर्भात एक बरो निर्णय घेतला, जातूंतल्यान सगळे गोंयभर म्युनिसिपालिटीक स्टेबिलिटी मेळपाक शकतली। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार प्रणय शिरगांवकर, पणजी। दिवचले मतदारसंघात निवडून हाडिल्ले लोकप्रतिनिधी गुंडगिरी करतात। मुळगांवचे उपसरपंच आणि लाटंबारचे जिल्हा पंचायत सदस्य हे दिवचलच्या आमदाराचे समर्थक म्हणून ओळखतात म्हणून आरजीचे मुखेली मनोज परब उलयले। आरजी गोंयभर बेकायदेशीरपणाचेर आवाज करतात, तशेंच मुळगांव पंचायत वाठारांत बेकायदेशीर कामां चल्ल्यात अश्यो कागाळी आरजीन मुळगांव पंचायतीक दिल्ल्यो आनी ह्या कारणांक लागून आरजीच्या कार्यकर्त्यांक धमक्यो दिवपाचें काम ह्या दोगांनी केलां म्हूण मनोज परब उलयले। आमकां बुरश्यो गाळी दिवन जात वयर काडली म्हूण ह्या वेळार थळावी आरजीचे मुखेली
अमर वडावडेकर हाणी सांगले काल आमचे भुरगे बिचोले असले त्यांना एक इन्सिडंट झालो त्या इन्सिडंटान लाटांबाचे या कॉन्स्टिट्युएंसीचो जेपी कॉन्स्टिट्युएंसीचो एक मेंबर मिस्टर प्रदीप रेवडकर आणि मुळगाव पंचायतीचो डेप्युटी सरपंच विशाल सेन गाड हे दोघांनी आमच्या भुरग्यांकडे कशी गुंडागिरी केली कशी दादागिरी केली आणि त्यांच्यानी कसे भुरग्यांक गंपोवपाचो प्रयत्न केलो कसे त्यांना थ्रेट दिले ते आमचे भुरगे तुमकां सांगतले पूण हेच्या फाटलें कारण तुमकां सांगता तुमी पळयता फाटले कितले दीस आमचे भुरगे गांवांत कितें इल्लिगेलिटी चलता स्क्रॅप यार्ड चलता नाजाल्यार मायग्रंट तांची घरां येता इल्लिगेलिटीज कितेंय चलता जाल्यार आमचे भुरगे व्हडले व्हडले जर कन्स्ट्रक्शन येता बिल्डींग येता जाल्यार तेजेर कंप्लेन्ट्स करता आनी पंचायती कडेन वयता मागीर विडियोन वयता सेक्रेटरी कडेन वयता डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन वयता आनी ऑर्डर धाडटा कितें इल्लिगल चलता तेजे जशे बाकीचे पॉलिटिकल पार्टीज ना बाकीचे जे सो कॉल्ड सेवियर्स ऑफ गोवा आहा थोडे आहा जे वयतात कंप्लेन घालतात आनी मागीर ती कितें तरी सेटींग जाता आनी ते बंद जाता सो आमचे भुरगे कसले सेटींग करता आनी हे कंप्लेन फुडें व्हरता आमचे भुरगे फियरलेसली हेचेर आवाज काडटा गव्हर्नमेंट ऑफिसर्स आसा तेंचेर प्रेशर हाडटा तेंकां काम करपाक लायता आनी स्पेशली जे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव आसा तेंकां क्वेश्चन करून तेंकां ह्या इलिगेलिटीचेर एक्शन घेवन लोकां मेरेन ते मांडपाक लायता सो अशेंच कितलेशेच कंप्लेनी आमच्या भुरग्यांनी मुळगांव पंचायती स्क्रॅपयार्डाचेर आनी कसले कसले गजालीचेर घातलेले सो तेकाच लागून बिचोले कॉन्स्टिट्युएंसीन आयज खंय ना खंय तरी तेंकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो भंय पडला हे दोगूय जे प्रदीप रेवडकर आनी विशाल सेन गाड हे दोगूय जाण डायरेक्टली सपोर्टेड बाय बिचोलचो एमएलए शेटये चंद्रकांत शेटये त्याचे सपोर्टर ते तेणे तेंकां निवडून हाडला तेणे तेंकां लागून कॅम्पेन केला जाल्यार हे दोगूय जाण आमदाराच्या पुस्तार आयज दादागिरी करता काय आमदार बीजेपी वांगडा गेला म्हणून ते बीजेपीच्या पुस्तार दादागिरी करता काय जे मायग्रंट्स आयज गांवांत इलिगेलिटीज करून आसा गांवांची पाड करतात आयज त्यांच्या पुस्तार ते दादागिरी करता काय हो एक प्रश्न आहा प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार प्रणय शिरगांवकर पणजी सरकार यशस्वीपणान काम करता आनी हे विरोधकांक खटकता आनी ते खातीर नाकाशिल्ले आरोप करपाचें षडयंत्र चल्लां म्हूण फातोडेचे आदले आमदार दामू नायक उलयले सोय घोशीत विरोधी पक्ष फुडारी फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी सरकाराचेर नाकानाते आरोप केल्यात मात सरकारान आतां मेरेन जीं कामां हातांत घेतल्यां तीं तातडीन पुराय केल्यात आदीं हें तिणें पयलींच जाणून घेवचें म्हूण ते मुखार उलयले इल्लिगल कोण आसा तो इल्लिगल मास्टराकूच वचून मेळटा मात आरोप हे पॉलिटिकल फ्रस्ट्रेशनांतल्यान जाता असो थंबणो तांणी विजय सरदेसायक मारला ज्या तरेन सरकाराचेर वेगवेगळे तरेन आरोप हे फ्रस्ट्रेशना खातीर केले गेले वता ताजे ते उत्तर कालच काही पत्रकारांक जी बायट दिली आसा जो स्वयंघोशीत ओपोजिशन लिडर म्हणटा स्वताक विजय सरदेसाय हांणी की हें सरकार चुकीच्या मार्गान नाका जाल्लें करता म्हणजे ड्रग्साच्या संदर्भांत तांणी उलयल्लें आसा बाकीचे लॉ एंड ऑर्डराच्या संदर्भांत उलयल्ले आसा ताणें पयलीं जाणा जावन घेवचें की ह्या फाटल्या अनेक दिसांनी जे ह्या सरकारान जे हातीन जे प्रोग्राम घेतिल्ले आसात आनी तातडीन ताचेर अंमलबजावणी करप आसा हें ह्या सरकाराची कार्यक्षमता जी आसा ती दाखोवन दिता तुमी मुद्दामून पळयात
खरी इलिगल वास्तुन ज्या प्रमाण क्राइम एंड ऑर्डर सन्दर्भ सकल वाइट गजाली घड़ल्यो त्यो जमीनदोस्त करपाचे प्रकरण आसू कि खरी धर्मांतरण हाथ सन्दर्भान को भी वाचोपाचो प्रश्न न करता सरल जागा का जेलीन भर उड़ोपाचो प्रश्न आसूं कि ह्या दिसांनी तुम्ही ज्या दिसाळ्यांनी पळयतात पेपरांनी पळयतात ज्या एंटी नार्कोटिक्सच्या संदर्भात जितल्यो केसीस जाल्ल्यो आसा आणि कितले प्रमाणान कोठ्यांनी हे प्रकरणां गांजा किंवा बाकीचे हे सगळे धरपाक लागिल्ले आसा. खरें म्हटल्यार हांव आतां तें बरयतालो पण तुमकां हांवें थोड्या वेळान जाय जाल्यार तें सर्कुलेटूय करतलां कितले खंय ह्या फाटल्या 5 वर्सान कितलो आंकडो पावला तो. आनी ह्या प्रकरणान सरकार कठोर कारवाई करीत आसा. ड्रग्स वो जो शाप लागिल्लो जो आसा आनी मोटे प्रमाणान इजी मनीक लागून तो सगळे कडेन भुरग्यां कडेन भितर सुद्दां वचचे पयलीं मुंबय एअरपोर्टाचेर आसूं किंवां गोंयच्या वेगळ्या जाग्याचेर आसूं जे छापेमारी जाल्ली आसा जशे टिप्स मेळटात किंवां जशे तातूंतल्यान पुलीस ज्या तरेंतल्यान हे प्रकरणां उस्तून काडपाक लागल्यात तें पळोवपाक गेल्यार कौतुकास्पद आसा आनी तातूंत हें सगळें फ्रस्ट्रेशन वाडत आसा तांचें. आनी म्हणून जो पळय कोण जर इलिगल आसतलो तो कोण तरी इलिगल मास्टराकूच वचून मेळटलो. ताजे नंतरचे दुसरे जे काही विशय आसता ते म्हटल्यार पॉलिटिकली फ्रस्ट्रेट जाल्ले मनीस आनी कांयच ना ते आपले स्वताचे अशे नॅरेटीव सेटअप करप आनी फुडें वचप. आनी म्हणून सरकाराचेर विविध हातूंतल्यान आरोप हें करपाचें जें कारस्थान आसा त्या कारस्थानाचो आमी खरें म्हळ्यार निशेध करतात. लोकांक हें सगळ्यांक खबर आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार प्रणय शिरगांवकर पणजी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. दिस इज इन्फोम मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क. कारण योकार तुमका सगळ्यांक. द प्राइम न्यूज रूम दीपी धुनिशाळ. Know your candidate. Prime. Your voice, your channel. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पळोवयात फुडल्यो खबरो. फिजिओथेरपी हें इंडिपेंडंट प्रोफेशन आनी ते खातीर सगळ्यांनी चडांत चड अभ्यास करपाची तयारी दवरची. सगळ्यांनी स्वताक भलायकी क्षेत्रांत अपडेट दवरचें. आपल्या पेशंटाक बरी सेवा दिवपाचो यत्न करचो. भायल्या देशांनी काम करपाची संदी अवश्य घेयात. मात परते गोंयांत येवन आमच्या गोंयकारांक बरी सेवा दियात म्हूण मुख्यमंत्री उलयले. गोंय सरकाराच्या सगळ्यांक सहकार्य मेळटलें अशें तांणी मुखार सांगलें. सर्गेस्त डॉक्टर आयस्टीन जॅरम हाच्या उगडासान आयोजीत केल्ल्या युवास फिजिओ कॉन्क्लेव 2022 कार्यावळीत ते उलयताले. गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आय वॉज अप्रोच्ड बाय युअर लिडर डॉक्टर केतन भाटीकर अँड आय डीड नॉट हेजिटेट टू गिव्हिंग हिम द सपोर्ट लेटर स्टेटिंग दॅट द फिजिओथेरपी इज अन इंडिपेंडंट प्रोफेशन. इवन अवर हॉनरेबल प्राईम मिनिस्टर हॅज स्टूड स्ट्रॉंग अँड अलाउड यू टू यूज द प्रिफिक्स डॉक्टर अँड सफिक्स पीटी. It is my humble appeal to all of you to continue your desire to learn more and more. It is my humble appeal to keep yourself updated with the latest trend emerging in the healthcare sector and try more and more to integrate your knowledge with the latest innovations to give your patients to the better service and make their treatment swifter and prompter. I want to also appeal to you to look the avenue behind your comfort zone. Search for the opportunities to work in other countries and spend the quality time to learn the best practices. But don't forget to come back to your motherland so and use the knowledge for the betterment and facilities of the local people. I assure you that my government will extend all the possible support for the physios from the Goa and also for your association in long run. कायावळीचे उक्तावण आदले मुख्यमंत्री मडगावचे आमदार दिगंबर कामत हांचे हस्तुकी झाले. या वेळार आयोजक सचिव डॉ केतन भाटीकर, मंत्री सुभाष फळदेसाय उपस्थित आशिल्ले. आयतारा सकाळी मंत्री गोविंद गावडे हांणी कार्यावळीक उपस्थिती लायिल्ली. There was a time in engineering sector
everybody was moving towards IT sector. So if you ask anybody what, which branch you are choosing, everybody was saying you are going for IT sector. I think today in medical, this situation is come as far as physiotherapy is concerned. Everybody wants to go for physiotherapy. Because physiotherapy is playing a major role now. Even after operation, post-operative care for everything. As already mentioned by Dr. Ketan Batikar, that we are also the host of city for the 37th National Games, and day before yesterday we have received the invitation and the approval has been came. I will see that the demand which has been placed by Dr. Ketan Batikar and all the delegates who have been sitting over here, I will see that you will be inculcated, you will be collaborated with each and every sport. So I will be very grateful you all to give us the names and the doctors from which city you belong, and definitely I will definitely take care. You will be also the guest in the state of Goa while hosting the national games. I would request all the physios present here, we need to work on what is physiotherapy, because physiotherapy is 5 years course now. Sir, no objections or nothing bad about any other profession, but we as a physiotherapist, sir, we study more anatomy than you are the dentist. Sir, we study head, neck, brain, thorax, abdomen, upper limb, lower limb, origin, nerve, root, insertion, the complete mini thoracia we have studied, sir. And that is the reason we have studied, we know, but the best effect is we kill the pain with love, not with painkillers. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नाईक फोंडा थळाव्या टॅक्सीकरांचो विरोध असताना लेगीत दाबोळी विमानतळाचेर फुडल्या सप्तका सावन ऍप टॅक्सी सेवा सुरू जातली. पयलींच्याच गोवा मायल्स ऍप सेवेक कंत्राट मेळटलें. गोंय खंडपिठाच्या आदेशा प्रमाण ऍप सेवा सुरू जाता अशें येरादारी मंत्री मोविंद गोदीन उलयले. टॅक्सीकरांच्या विरोधाक लागून गोवा मायल्स काउंटर बंद केल्लो. आतां हो काउंटर फुडल्या सप्तकांत परतो सुरू जातलो अशें ताणें मुखार सांगलें. टॅक्सीकारांनी गोवा मायल्स ऍप सेवेंत वांटेकार जावंक हरकत ना. प्रिपेड जाय जाल्यार प्रिपेड सेवा दिवची, पोस्ट पेड जाय जाल्यार पोस्ट पेड सेवा दिवची. मात आमी आमच्या निर्णयार थांब आसतले अशें ताणें मुखार सांगलें. कर्नाटकान जें तुमी म्हाका सांगता ओला उबर बॅन केला, तें तांचे विशय, आमचो विशय न्हू. पूण हांव तरी आसतना इतलें सांगपाक सोदतां, ओला उबरा काय बरो ऍप आमचो गोवा मायल्स आशिल्लो. सो एक एक ऍप आमकडे आसा. आतां कर्नाटकान बॅन केला, कित्याक लागून केला, आमच्या गोंयकारांक बरें पडपाक ना. दोन एजन्सीन हेजेर कॉल घेवपाक जाय. एक आमच्या सरकारान हेजेर परत रिलूक करपाक जाय, आनी दुसरें म्हणटा तें GMR एज आय सेड अर्लियर, इट इज अ प्रायवेट एअरपोर्ट. प्रायवेट एअरपोर्ट आमी कशें तांकां सांगपाक शकता तुमी ओला घेया वा घेयनाका. दे वॉन्ट टू गीव मल्टीपल चॉयस, तेंचेय निर्णय सारको आसा. पूण आतां कर्नाटका तशें जालां म्हूण दे वील टेक अ कॉल, वी वील नॉट इंटरफियर इन दॅट. आं, म्हाका फकत दाबोली म्हजे सारकें ऑर्डरीन घालपाक जाय. म्हाका दाबोली सुद्दां ऍप बेस्ड टॅक्सी हांव हेच फुडल्या विकास स्टार्ट करतलो. एकूच कारणा लागून फाल्यां तरी थिंगा ऍप बेस्ड टॅक्सी ना. ऑलरेडी हायकोर्टान एक डिसिजनाचेर सांगलां. आतां बोलतेच मनीस थिंगा घुसपा करता. अरे हांव म्हणटा इतले सुंदर आमचे गोवा मायल्स ऍप आशिल्ले, आमी कांय तें कॅन्सील करूं ना. 25 years तेंचे कडेन एग्रीमेंट सायन केल्लो आसा. ट्युरिजम डिपार्टमेंट म्हाजे डिपार्टमेंट सुद्दां न्हू, तांकां भायर कांय उडोवपाक जायना. सो ते आसल्यार तांकांच आमी हाडया थिंगा. बाकीचे ओला उबर हाडपाचे, दॅट डिसिजन कॅन वेट. हांव फुडारांत ते डिसिजन घेता. लोकां जाय एक ऍप बेस्ड टॅक्सी. दाबोली एअरपोर्टार टॅक्सी आसा, तांकांय हांव एकूच सांगपाक सोदतां, तुमी तरी ऍप हाडपाक सोदना. फाल्यां हायकोर्टाची ऑर्डर आसा, जशें मिटर घुसय म्हूण आदेश आयल्लो, आमकां हाडचेच पडटले. नंबर वन. नंबर टू, इन्स्टेड ऑफ दॅट तुमी जॉयन करा ऍप. हांवें तांकां ओपन ऑफर दिला. आतां तुज्या माध्यमानुसार हांव सांगतां, ओपन ऑफर दिला, तुमी गोवा मायल्स ऍप जॉयन करा. दोनी सायड बाय सायड काउंटर आसतले. तुमकां दिसता प्रिपेड चड बिजनस जातले, कोण येता प्रिपेड मागता, प्रिपेड वचोन दी. ते उपरांत तो सांगता आपल्या ऍपचे हे हम फोन पे येता. तुमीच आसा न्ही, तुमचेच लोक धाडा. सो इट इज कॉम्बिनेशन ऑफ सिनर्जी, बोथ सायड्स ऑफ बोथ वर्ल्ड. हे तरी तांकां समजणी मेळना, देन दे हॅव टू थिंक वॉट दे आर डुईंग, वेदर इट इज रायट ऑर रॉंग. हेजे म्हणे ते मिसगायड करताले. एकटो तांचो व्हडलो एडवायजर म्हण आसलो, तांकां फोणान घातले अक्षरशे. आतां बरो एडवायजर, हांव समजतां तो बरो एडवायस दिवन ते राजी जातले. पूण ते राजी जावं जायनाका. हांव म्हजें डिसिजन आय एम गोईंग हेड नेक्स्ट वीक, कित्याक हांव कमिटमेंट कोर्टान म्हजे जे लिगल ऑफिसर आसा AGR तेणी ऑलरेडी कोर्टान सांगलां आमी स्टार्ट करता. नाजाल्यार दुसरें हांव येवपाक दिवपाक ना थिंगां. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान
वास्को। आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव। दिस इज इन्फो मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क। कारण योकार तुमका सगळ्यांक। द प्राइम न्यूज रूम कैंडिडेट प्राइम, योर वॉइस योर चॅनल। विसव वापरून तुमका योकार। पळयात फुडल्यो खबरो। निवडून आयल्यार आपूण हीं कामां करतलो म्हूण आपल्या जाहीरनाम्यात नमूद केल्ले प्रमाण मुरगांव नगरपालिकेचे नगरसेवक अमय चोपडेकर हांणी आपल्या वार्डांत कामांक सुरवात केल्या। लोकांक दिल्ली आश्वासनां पुराय करपाचो आपलो पूर्ण यत्न आसा आनी आसतलो। आपल्या वार्डांत गार्बेज डंपिंग एरिया क्लीन केले उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयले। आनीकय कांय सुवातांनी गार्बेज अड्डे जाल्यात ते सुद्दां बेगीनच क्लियर करतले म्हूण ते मुखार उलयले। जशें हांवें म्हाजे मॅनिफेस्टोन प्रॉमीस केल्ले, म्हाजे वॉर्ड नंबर 89 मेजर डेवलपमेंट वर्काचे, सो फर्स्ट हांवें काम केल्लें आसा ते म्हाजे साईनगर पकेट केल्ली, तुवें रोड केल्लो आसलो। सेकेंड तशें ते एरियान फुटपाथ गटर्स बी ते हांवें रिपेरिंग सुद्दां केल्ले आसा। आनी थर्ड म्हाजो मेजर जो प्रॉब्लम आसलो तो म्हाज्या वॉर्डांतलो गार्बेज इशू। आमी तुमी पळयात की म्हाज्या वॉर्डान मेन म्हाजो जो एरिया आसा तो नॅशनल हायवे पडटा, हे सायडीक वर्नापुरी आनी हे सायडीक मंगूल साईनगर पकेट केल्ली, सो मेन हायवे कितें केल्ले हो NH-17 हायवे जाल्लो आसा। म्हणून हे एरियान खुबशे हांगा तीन डंपिंग एरिया आसा, तीन स्पॉट हांगा आसा म्हाज्या वॉर्डान। सो हांवें आतां फर्स्ट म्हाजो जो डंपिंग जो स्पॉट आसा तो हांवें आयज क्लियर केल्लो आसा, कित्याक की हायवे आसल्या कारणान हांगा खुबशे गाय बी येता आनी खुबशे कुत्रे माजरे येता आनी हांगा हे एरियान खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा खुबदां। म्हणून म्हाजे वॉर्डान म्हाज्या लोकांनी म्हाका रिक्वेस्ट केल्ले की आमी हांगा जो जो गार्बेज जो डंपिंग एरिया आसा तो हांगासर शिफ्ट करचो। म्हणून आयज हांवें हांगा जेसीबी घालून लिबर्स घालून हांवें हांगा जो गार्बेज एरिया आसा तुमी हांगा पळय फाटल्यान तो हांवें हांगासर शिफ्ट केल्लो आसा। तशेंच म्हाजे आनी एरियान आनी दोन जाग्यार डंपिंग एरिया आसा, ते बी हांव बेगीतले बेगीन शिफ्ट करतलो। आनी हे म्हाका शिफ्टींग करपा खातीर सगळ्यांत पयलीं हांव म्हाजे वास्कोचे आमदार सरकार तेका थँक्यू म्हणटा की हांवें तेका रिक्वेस्ट केले तर म्हाजे एरियान अशें अशें प्रॉब्लम आसा, म्हाका हांगा गार्बेज एरिया नाका, सो तो तेणें म्हाका हॅल्प केली आनी आयज हांवें इनिशिएटिव्ह घेतलो। तशेंच हांव देव बरें करून म्हणटा आमचे मुरमुगांव मुन्सिपालिटीचे चेअरपर्सन जिओ रॉडिगीस तेका रिक्वेस्ट केली आनी तेणें म्हाका सांगलें फुडें सगळ्यांनी एक्शन घे आनी हे शिफ्टींग कर। तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या चिकालींचे सरपंच कमला बाजार सर, तेणे आयज म्हाका जेसीबी आनी लेबर्स प्रोवायड केल्ले आसा, म्हणून आयज ते सगळे शिफ्टींग जाल्लेले आसा। हांव अमय चोपडेकर थँक्यू म्हणटा। जर आमी इलेक्शन आसलें तेन्ना आमकां प्रोमीस केल्लें की तें आमच्या वॉर्डान काम आसलें वॉर्ड नंबर 18 आनी भायर बी कितें काम आसलें सगळें आमी करून दिता म्हूण, ते उतरांत तो रावन आयज सकाळीसून तो रावन सगळे जेसीबी हाडून तो आख्खें काम करून घेतला। हिंगा गार्बेज डंप आसलें, आमकां चड करून आमकां प्रॉब्लम जाता आसले हिंगा, हांव सायडीकूच रावता हिंगा, चड करून वाज बी आनी काव बी रोडा वयर भोंवताले, एक्सिडेंट बी जाता आसले। हांवें सांगलें आमायाक आनी आमाय चड करून एक्शन तुरंत एक्शन घेतलें, हिंगा क्लियर केलें आमकां। हांव थँक्यू म्हणटा आनी एकदां आमाय सर आनी दाजी सर। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को। म्हापशेच्या जिल्हा हॉस्पिटला भायर रस्त्या कुशीक गाडयो पार्क करून दवरिल्ल्यान अँब्युलन्स भितर घेवंक आडखळ निर्माण जाता, तशेंच रस्त्यावेले येरादारीकूय त्रास जाता आनी हे खातीर आपणे येरादारी पुलिसेक भायर गाडयो दवरतल्यांक ताला दिवंक लायला म्हूण म्हापशेचे नगरसेवक तारक आरोलकर उलयले। ताला दिलो म्हूण समस्या सुटावी जावची ना आनी ते खातीर लोकांनी आपूण जावन समजचें आनी रस्त्यार गाडयो पार्क करच्यो न्ही अशें ताणें मुखार सांगलें। पयलीं म्हणजे ते डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसात, आतां एक तेतून फेसिलिटी वाडलेले आसात म्हणून पेशंट्स खूब येतात आनी चडशे म्हापशा भायले पेशंट्स येतात ते फोर व्हिलरान येतात आनी पार्कींग थंयसर भितून पार्कींग आसा, बरी पार्कींग आसा, पूण कॅपेसिटी भायर लोक येतात थंयसर म्हणून ते रस्त्यार लायतात। त्या संदर्भात हांवें ऑलरेडी ट्रॅफिक पुलिसेक सांगलेले आसा ते पार्कींग थंयसर अडचण जाता, कित्याक जेन्ना इमर्जंसी थंय अँब्युलन्स बी येता ती गाडी भितून घेवंक जायनात आनी भायरूय काडपाक प्रॉब्लम जाता आनी रेगुलर जो ट्रॅफिक आसा हो MDR 25 म्हणजे मेन स्टेट हायवे, हो स्टेट हायवे आसल्या कारणान हांगासून गाडयो खूब वयतात आनी रेगुलर ट्रॅफिक फ्लो आसताना बिजीएस रोड म्हापशाचो हो, त्या खातीर त्या रस्त्यार पार्कींग करपाचें न्हू अशें हांव पर्सनली पासून जेन्ना त्या हॉस्पिटलान कोणाच्या खबरेक वयता आनी कोण पार्क करता तेंकां पळोवन सांगता ते रस्त्यार ला नाका म्हणून, पूण लोक सदांच गडबडीन आसतात, पेशंटाक पळोवंक वचतात, थोडे पेशंटाक घेवन येतात ते आयकनात थंयसर, मागीर ट्रॅफिक पुलीस तेंकां फायन दिता,
फाइन इज सोल्यूशन नो. हे ट्राफीक जे कंजेशन जाता थंयसर ते लोकांनीच सोल्यूशन करपाचे. थंयसर पार्किंग करपाचे न्हू. जी हॉस्पिटलाच्या भितून पार्किंग आहा, हॉस्पिटलाच्या बेजमेंटान पार्किंग आहा, ती पार्किंग यूज करपाची. जेणे करून लोकांक, सगळ्या लोकांक म्हणजे पेशंट आसा त्याय लोकांक कन्विनियन्स जावचे, आनी लोक जो रस्त्या वयल्यान वयता गाडयो घेवन त्यांकाय कन्विनियन्स जातले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर, म्हापशे. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. दिस इज इन्फो मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क. कारण योकार तुमका सगळ्यांक. प्राइम न्यूज रूम धुमशाळ. नया कैंडिडेट प्राइम. योर वॉइस योर चैनल. विसव उपरान तुमका योकार पळयात. फुडल्यो खबरो. पाली हांगा राम परब ग्रस्त आश्रमात देवाचे तरंगाचे आगमन झाले. परब फामिलान परंपरे प्रमाण देवाचे तरंगाचे व्हडा उमेदीन स्वागत केले. परंपरे प्रमाण परब फामिलान पुजा केली. ह्या वेळार फुगडी, समय डांस, दांडिया अश्यो कार्यावळी दवरिल्ल्यो. पाली गांवान दसरो झालो, नवमीचे नवमी झाले, दसरो झालो, आणि त्या उपरांत देवाची लग्न लागतात. देवाची लग्न लागल्या उपरांत देवाचो कौल घेऊन देव पावणेराक भायर सरतात. आणि ते पावणेर, एक पावणेर झालो आणि दुसऱ्या पावणेराक काल आमच्याकडे आमच्या हे घरात, हे आमचे जे घर असा, हे आमचे गुरुजांचे घर आणि राम परब फॅमिली, त्या फॅमिलीच्या घरात देव पावणेराक येले असा. आणि एक भक्तिभावान मोठ्या उमेदीन मोठ्या उत्साहात आम्ही हे सगळे पावणेराचे जे किती विधी असले किंवा जे करपाचे असले सगळ्या फॅमिलीन बरी देवाची सेवा केली. आणि एक आनंद आमचो द्विगुणीत जाल्लो असा. आणि देवाच्या कृपेन आम्ही आज बऱ्या स्थितीक असात, आमचे भुरगे बऱ्या स्थितीक असात. आणि असं करत असताना एक जी आमची परंपरा असा, एक जो आमचा उत्साह असा, तो सगळो परंपरा चलयतात. त्याच्यावर उत्साहात दर वर्षा आम्ही नवीन नवीन प्रकारे साजरो करण्याचा प्रयत्न करतात. बरेचसे प्रोग्राम आमच्या घरात झाले, दिवली नृत्य झाले, जे आमचे पारंपरिक जे कला प्रकार असतात त्याका चालना मिळची. ते दिवली झाली, फुगडे झाल्या, आणि त्याच्याबरोबर आणखी दांडिया, नवरात्राचा उत्सव म्हटला तर दांडिया हो प्रकार बरो फामात जाता. आणि एक सगळं जो उत्साह असतो तो आणि द्विगुणीत झालो. आज बायलांनी परत घरची सगळी आमची फुगडी घातली त्यांच्यानी. दिवचले सुरला रुमड हांगा मल्लिकार्जून देवाचो तरंगोत्सव वर्ष पद्दती प्रमाण व्हडा दबाज्यान मनयलो. ह्या तरंगोत्सवाचे खाशेलपण म्हळ्यार देवाचो तरंग खंय कोणीच धरिनासतना पुजा जायसर तो सोबो रावता. आनी एकदाची पुजा जाली की हालता. तरंगोत्सवाक लोकांची बरीच गर्दी आशिल्ली. ब्यूरो रिपोर्ट प्राइम.
गोमंतक मराठा समाज दिवचल हांणी आयोजीत केल्लो वेगवेगळ्या कार्यावळींनी भरिल्लो सुवाळो दिवचले हांगा डिलिला हॉटेलाच्या सभागृहात व्हडा दबाज्यान जालो. कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्याक डॉक्टर दिनेश आमोणकर, बिझनेसमॅन हेमंत पिळगांवकर, अनिल नायक, सीमा नायक, आश्विनी लामगांवकर आनी हेर मनिस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार चित्रकला सर्त, घुमट आरती सर्त, पाककला सर्तीचें आयोजन केलें. प्रायम टीव्ही ह्या कार्यावळींत मिडिया पार्टनर म्हूण वांटेकार जाल्ली. हें जें युवा फुडें सरून हांगा ह्यो स्पर्धा घडोवपाचें तांच्यांनी थारायलां तें खरेंच कौतुकास्पद आसा. ह्याच खातीर की ह्यो स्पर्धा घडयल्ल्यान एक कॉम्पिटिटिवनेस येता. आनी म्हाका सांगपाचें म्हणजे तांच्यांनी सांगलें की हातूंत जेंट्स लेडीज भुरगीं सगळ्यांक एक करून केल्लें आसा. आनी खरेंच आनी घुमट आरती सारकिल्ल्यो स्पर्धा आतां फक्त दादल्यांची मक्तेदारी उरूंक ना, तातूंत बायलांय आयज पार्टिसिपेट जाता. हांवें 2 दीस पयलींच इंटरनेटार वाचलेलें की कितलेशा भुरग्यांनी गणेश चतुर्थी वेळार आपल्यो व्हिडियो गेम्स सोडून घुमट आरती स्पर्धेनी भाग घेतलो, घुमट आरतीचो ग्रूप तयार केलो. ही खरी बरी गोश्ट आसा. आनी घुमट हें वाद्य तुमकां खबर आसतलें 1000 वर्सां पयलींचें वाद्य आसा. ही आमची संस्कृती आसा आनी हें आमचें खरें म्हणटालें एक हॅरिटेज वाद्य आसा. आनी इतलीं वर्सां ताणें तग धरलेलो आसा. आनी पळयशात तुमी जाल्यार तें घुमट हें वाद्य अशें आसा जें आरतीक वापरता, सुवारीची पालखी आसता तेन्ना वापरता, तशेंच क्रिस्तांव भावांचे मांडो हो जो प्रकार आसा तातूंतय तें वाजयल्लें वता. हातूंतल्यान आमकां अशें दिसता की आमचें जें नॅशनल इंटिग्रेशन, युनिटी इन डायवर्सिटी म्हणटा आमी, तातूंत ह्या वाद्याचो खूब मोठो वांटो आसा. आनी तुमी ह्यो अश्यो सर्ती घडोवन हाडटा त्या खातीर खरेंच कौतुकास्पद. म्हाका हांगा आफयलो त्या बद्दल हांव तुमचे परत एकदां धन्यवाद म्हणटा. लोकप्रिय हेंची एक दुसरी समिती आसा, हेंची हांव एक तोखणाय करता आनी तेंकां अभिनंदन करता. तेंच्यांनी अशी सर्त घडोवन हाडून एक कलेक वाव दिवपाचो प्रयत्न केला, तेच्या बद्दल हांव आमच्या पिकाच्या परिवारातर्फे तेंचे अभिनंदन करता. तशेंच आमचे समाजा खातीर जें आमचें कितें देणें आसा हें आमी सदांच तेंकां सांगिल्लें आसा की तुमचें कितें वर्णन करपाचें आसा की डिलिला हो जो आसा हो समाजा खातीर सदांच आसतलो. हें तुका आनी एकदां पळयत आसूं दिता. सगळ्यांची कमिटीचें हांव परत एकदां अभिनंदन करतां आनी हो प्रोग्रामाक असोच तुमी फुडें चालू करचो अशी हांव विनंती करतां. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम. कुंभारजुवे हांगा राम पुरुज युवा पंगड फाटल्या 13 वर्सां सावन सरस्वती पुजतात. दर वर्सा सुमार म्हयनोभर वावरून वेगवेगळ्या पद्दतीचें डॅकोरेशन ते करतात. शुभम कुंकळकार आनी गौरव गांवस हाच्या फुडारपणा खाला सगळे भुरगे एक जावन वावुरतात. दर वर्सा 3 दीस सरस्वती दवरून दसऱ्याक विसर्जन करतात. ह्या 3 दिसांत थळव्या भुरग्यांक, बायलांक आनी दादल्यां खातीर वेगवेगळ्यो सर्ती दवरतात आनी बरीं इनामां दितात म्हूण ह्या वेळार राम पुरुज युवा पंगडाचे अध्यक्ष सुरज नार्वेकर उलयले. आतां फाटलीं 13 वर्सां पळय जालां पळय तेन्ना आमकां हांगासर अशें वयर शेड बीन कांय नाशिल्ली. आमी कितें करताले, पिशवेचो माटो घालताले आनी सरस्वती पुजताले. पूण आमकां ते खूब त्रास जावपाक लागले. मागीर आमी अशें कोणाचो हॅल्प घेवन हांगासर आमकां शेड तयार जाली. जेन्ना आमकां शेड तयार जाली पळय तेन्ना आमी 2016च्यान हांगासर बरें डॅकोरेशन करून सरस्वती पुजपाक लागले. आनी पयलीं तितलो आमचे कडेन असो जायनाशिल्लें, फंड बीन कमी आसतलो. तेन्ना आमी थोडे हांगासर पार्टिशन करप आसले आनी डॅकोरेशन करप आशिल्ले. पूण जेन्ना आमचो लोकांचो आमकां बरो हातभार लागलो, सगळे लोक आमकां हेल्प करपाक लागले, जावं हांगा भायरसून आमकां डोनेशन येवपाक लागले, तेन्ना आमचे कडेन बरो फंड असो जातालो. मागीर आमी चिंतलें की सगळी अशी स्पेस आमी ऑक्युपाय करपाची ही आनी सबंद फूल स्पेसीक हांगासर शेडीर आमी डॅकोरेशन करपाचें. आनी आमचे डॅकोरेशनाचे सारके गौरव आसा, गौरव गांवस सगळे डॅकोरेशनाचे चडशे तो पळयतालो, म्हणजे तो एक चार्ज घेतालो. डॅकोरेशनाचे सांगपाचे बद्दल म्हणल्यार हांव आनी शुभम पयली आमची थीम रेडी करता, कितें कितें करपाचें आसता ते. मागीर आमी जे ते रेडी करून आमी एक हे करता, लेआउट काडटा फूल, तो आमी प्रिंट काडून हांगासर लायता. मागीर ते आमी भुरग्यांक सगळ्यांक दाखयता आनी सजमयता हांगासर हे करपाचें आसता. मागीर तो आमी फूल सेट रेडी करता, तो कमीत कमी आमकां 1 म्हयनो तरी लागता. आनी जशे दीस लागीं पावता तशें आमच्यो राती मारपाच्यो चड जाता. आनी लास्ट 2 दीस बीन म्हणल्यार आमचे पेंटिंगान आमी काबार करता आनी आमी चडशे न्यूजपेपर बी यूज करता. जशें आमकां गौरवान सांगले की आमी दोगूय मेळोन तेजी लेआउट तयार करता, कशी आयडिया कितें आहा, कितें करपाक जाय आमकां, हे आमी दोगूय मेळोन करता. पूण हेज्या भायरूय आमचे अशे भुरगे आहा की ते आनीकूय आमकां एक्स्ट्रा आयडिया दिता. तेज्या उपरांत आमकां हे डेकोरेशनाक
खूब अशे बरे हे मेळटा कितें सेट तयार करपाक आनीक खंय बरे बरे आयडिया गावता. अशें ना की आमी दोगूच मेळोन हें करता डेकोरेशन, कित्याक आमच्या दोगांच्या हातीन येदें व्हडलें डेकोरेशन करपाक पॉसिबल ना. सो तेका लागोन आमकां कमीच कमी जे भुरगे आमच्या स्कुलाक वयता, जे कामाक वयता, स्कुलाचे भुरगे सुटोन डायरेक्ट हांगा येता काम करपाक. आनी ते आमी ना तेन्ना सुद्दां जें तेंकां सांगलेलें आसता पळय तेज्या वरसून ते तेंचें काम करपाक स्टार्ट करता. जर आमी तेका सांगलो हांगासर अमको अमको येतलो डिझायन येतलो, तेज्या उपरांत ते थंय मॉडल तो तयार करूंक स्टार्ट करता. जशें तुमी आतां आयकलें की डेकोरेशना बद्दल शुभमा कडल्यान आनी गौरवा कडल्यान, खरेंच तुमकां सांगता आमच्या वाड्यांतले भुरगे इतले बरे, सगळे जाण सामके मेहनती सारके, सगळे जाण आमकां एका ग्रुपान फक्त एक मेसेज केल्या पुरो येयात म्हणून शेडीर सगळे जाण रोकडे हजर जाताले. तशेंच आमी न्हू ही सरस्वती आमची पुजता पळय, ती 3 दीस पुजता, दसऱ्याक तिचें विसर्जन जाता. ह्या 3 दिसांक आमी अशे बारीक आमच्या भुरग्या खातीर खूब प्रोग्राम करता. तशेंच आमचे वाड्यांतले बायलां खातीर जेवण करपाचें म्हूण, हार करपाचें म्हूण अशीं खूब कॉम्पिटिशनां करता. तशेंच दादल्यांक लागूनय करता. ह्या कॉम्पिटिशनांनी आमकां खूब भुरगीं अशीं पार्टिसिपेट जाता. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम. आयच्यो खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट नदर मारूया आयच्या मुखेल खबरांचेर. राज्य नगरपालिका कायद्यांत गुप्त मतदान घेवचें हें खंय बरें ना तें दाखोवचें, दिगंबर कामतीचो विरोधकांक प्रस्न. दिवचले मतदारसंघात लोकप्रतिनिधींची चालल्या गुंडागिरी, आरजीचे मुखेली मनोज परबान केला आरोप. पॉलिटिकल फ्रस्ट्रेशनातल्यान सरकाराचेर आरोप करतात दामू नायकाचो आमदार विजयाक थोमणो. इतल्या नायच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegov@gmail.com वा वॉट्सएप करात 9637909244 ह्या क्रमांकाचेर. तशेंच आमकां फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वॅबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.